आमी हो ओपिनियन पोल डे मनयला आनी आमच्या जॅक सिक्वेरा सर्गेस जॅक सिक्वेराक ताका आमी मान दिलेलो आसा कालांगूट पंचायतीन जाली हो स्टॅच्यू आमी 2007 घातलेलो आनी तेन्ना आमचे सर्गेस दोतोर विलीन तो इनॉग्रेट केलेलो आनी आमचो चर्चिल आलेमांव आनी हे सगळे मनीस आसले हाजेर आयज परतून आमी हांगासर येयल्ले आसा आनी हो आमी ताका मान दिला सन्मान दिला। आता हो स्टॅच्यू जेन्ना हांगासर आसलो तेन्ना आमचो MLA अबाउट 4 वर्सां फाटीं ताणें सांगलेलें हो स्टॅच्यू आपूण एसेंब्लीन घालता म्हणून। आयज बांदोडकाराचो स्टॅच्यू आहा भितर, आमचे जॅक सिक्वेराचो स्टॅच्यू कित्याक ना? तो डेप्युटी स्पीकर आहलो, तो आपणाचें पद दवरलेलें ताणें, तो मिनिस्टर आहलो, आयज पासून जॅक सिक्वेराचो स्टॅच्यू कित्याक ना? तसोच विजय सरदेसाय सांगतालो आपूण हो सगळो स्टॅच्यू एसेंब्लीन घालता म्हणून, आयज पासून कित्याक जावना? फकत आस्वासनां दिवचे सोडात, काम करून दाखोवया। फकत कुंगडकारांक आशा दाखयलेले आसा सगळे वस्तूंनी, आपूण हे करतलो ते करतलो। आयज डेव्हलपमेंट म्हणटा तो झिरो जाल्लो आसा। आयज आमकां कांयच बरेपण जाल्लें ना। आयज आमचो स्वेज ट्रिटमेंट प्लांट हा बागान तो ही आता पायपां घालतले आनी 1.5 किलोमीटर कितले नट हितून दर्यान घालतले म्हणून। हे कसले डेव्हलपमेंट? आमकां सांगलेले जेन्ना आमकां पंचायतीन येयल्ले तेन्ना सांगलेले वॉटर वील बी क्लीन, इट वील बी यूज फॉर एग्रीकल्चर पर्पज। तेन्ना आमकां सांगताले कुंगडकारांक की उडीपी जाल्या उपरांत तुमचे सगळे काम घरां साल्वार जातले म्हणून, चेअर जडां आहा ती जाली। हो फकत पेंट मारून आमकां दाखयले 500 मेत्रांनी की हे 500 मेत्रांनी आमकां डेव्हलपमेंट करतले म्हणून, म्हणजे रेग्युलरायज करतले म्हणून। जाले फायली घेतल्यो सगळ्यांच्यो लोकांच्यो, कन्स्ट्रक्शन एप्रुवल करतले म्हणून। जे ह्या सरपंचान हांवें 30 वर्सां काम करूंक ना, तो आपूण 5 वर्सांनी करून दाखयतालो म्हणून। 5 वर्सांनी कितें केलें ताणें? आपस्वार्थ केलें, आपस्वार्थ। आयज दूख भोगता सांगपाक, कित्याक हांव आमचेच पार्टीचेर उलयता आतां सद्याक की आमचो जे कितें डेव्हलपमेंट जावंक जावो कुंगटीन तो कांयच जायना। जे आमी काम करता आतां इगोजेशन आमी फावंटन घालना ते सगळें पंचायत करता, सगळे आमचे एक एकलो पंच उबो रावन आपणाचें कामां करून घेता। 5 वर्सां कितें केलें? आतां 30 वर्सांचें तो उलयतालो, तुका 5 वर्सां दिले। एक स्टेडियम बांदलेलो हांवें, ते स्टेडियमाची पोतली घालूंक मेळोंक ना हांकां। आयज 16 कोटी देंवलेले, 16 कोटींतले पयशे कितले उरले? आयज पासून हांव पयशे फारीक करता, 5 कोटी आनीक हांव फारीक केले आउटस्टँडींग अमावंट। आयज खूब जाल्लें आसा, पूण कितें आहा आनीक खूब उलोवपाचो आहा। पूण कितें आहा, आयच्या निमित्तान हे आमचो ओपिनियन पोल डेच्या दिसा आमकां आमकां गोंयकारांक 40 आमदार म्हणून तांकां बसयलेले आसा। कोणानूच ताका मान दिला एसेंब्लीन तांकां तेजो स्टॅच्यू घालपाक। फकत कालांगूट पंचायतीन पयले स्टार्ट केलेले आमचे आनी पंचायतीन ही एक एग्जाम्पल जाल्लेले आसा। आनी तेन्ना तो आदलो एक आमदार आहलो आमचो कालांगूटचो कॉन्स्टिट्युएन्सीलो, तो येवंक नाहलो। आतां जर तर हे व्हडले डेव्हलपमेंट जाता जाल्यार आनी फुडार कितें आमचे गोंयचो डेव्हलपमेंट करपाचे हेजेर ना, आपस्वार्थी सगळे जाल्ले आसा। त्या पासत हांव मागता तरी पूण ताका चान्स आहा, तरी पूण आनीक 4-5 वर्सां आहा तांकां वचोन परतून एसेंब्लीन घालात। हांव मागता विजय लागीं, हांव मागता मायकल लोबो लागीं, परतून तुमी वचात एसेंब्लीन आनी ताजो पुतलो घालून ताका मान दियात। देव बरें।